जेन्ना मातांनी आमगे मिनिस्टर जालो करताली ताणें आमकां प्लान धाडलो की व्हडलो फीश मार्केट कम वेजिटेबल मार्केट कम आयस नुस्त्या बी हें करपाक. सो दॅट प्रपोजल वॉज देर. इट वॉज अ बीग प्रोजेक्ट पूण तो हें जावना बिकॉज he died in that project. Then later on together Alina Saldana became the MLA. She also sent that project to us, show the plan, but it did not materialize till now because it is a big project. It can be built only by GSIDC or some other government concern, but Panchayat has no such a huge fund in crores of rupees to come with such a complex. Secondly, the land doesn't belong to it, it belongs to a private owner. So at that time some deal was made with that owner and that project was supposed to come. After that we want that project to come for the beautification of Kansali goodwill, but till now it is not come. We have sent a resolution, whatever that is, we have sent, but it is up to the MLA and the government to follow it up at that level. नुस्त्या फॅसिलिटी म्हणा थिंग बसताय बाय तो फॅसिलिटी ना न्हू आहा म्हळ्यार आज सद्या आहा ती बरी आहा. चोया मुखार मार्केट काट म्हणटाले कितें कोताय तें खबर ना. तुमकां टॉयलेट फॅसिलिटी टॉयलेट फॅसिलिटी ना. पयलीं सद्या मार्केटान एक देखून वॉशरूम ना. ह्यो बायलो मनशां येताय कोणाकूय इमर्जन्सी पडटा वॉशरूम ना. थिंगा वचपाक कॉम्प्लेक्सान गेले जाल्यार थिंग धाडायताय म्हळ्यार एक वॉशरूम आमकां थिंगा मार्केटान कंपल्सरी बायल म्हणजे. आतां पयलीं सद्या ही जाणटेली हाय हूं वयतलीं. म्हाजें नांव शांताज मस्कर. हांव हांगाच जल्मला हेच गांवांत, पूण हांगा कितले वर्सां जालीं पळयता लायट ना मार्केटाक. आनी हांगसर रातची कोणी कितें घेवन बसल्यार कांयच कळना. थंय रस्तो हें ना, लायट ना, लोकांक खूब त्रास जाता. पूण कोणूच कांय करपाची खबर करना. आमकां एक पे टॉयलेट ना, वो कसलोच टॉयलेट कोण भायलो कोण मनीस येयले हांगची बायलेक एक टॉयलेट वयता जाल्यार हांगसर कांय फॅसिलिटी ना. आमच्या गांवांत इतले सरपंच, पंच, MLA, CM जावन गेले, पूण आजून आमच्या गांवांत कॉम्प्लेक्स म्हणटा केन्ना जालें ना. कॉम्प्लेक्स जालें जाल्यार सगळी फॅसिलिटी भितर करूंक शकतात, पूण तें आजून कोणाकूय जालें ना. हे टिचर म्हाका दिसता 20-25 वर्सां जालीं लायट ना. पंचायत कितें करता आमकां खबर ना. तें बिलूय कोण फारीक करपाक खबर करना. आनी पंचायतीन लायट ना. आनी लोक बाबडे रातचे हांगसर कोण बसपाक सोदिना कित्याक हांगसर लायट ना. मार्केटान लायट ना आनी हांगसर लोक मातशे हें जाता रस्ते इतलें. आनी आमची खूब आनी उमेद जावपाचो आमच्या गांवांत. पूण आमचे खूब व्हडले मनीस जावन गेले, CM जावन गेले, मिनिस्टर जावन गेले, MLA जावन गेले, सरपंच जावन गेले, पूण कांयच फॅसिलिटी कांयच केलें ना. आजून टॉयलेट ना. कोण भायले लोक आमकां विचारता बाबा हांगसर टॉयलेट टॉयलेट आहा कितें आसा. आमी म्हणटा बाबा हांगसर टॉयलेट ना. हांगसर कासार तुका टॉयलेट मेळचो ना. म्हणल्यार जायते आसा हिंगा. मेन रिजन म्हणल्यार हिंगा टॉयलेट ना. टॉयलेट आनी बाथरुम्स ना. म्हणल्यार कितें आमच्या चेड्यांनी कितें जाता खंय वचून करपाक जाता. म्हणल्यार कितें मेन म्हणल्यार प्रॉब्लम लेडीजांक टॉयलेट ना, टॉयलेट बाथरूम ना. मेन तेमी कितें करपाचें. मेन बाजार म्हणल्यार मेन टॉयलेटा बाथरूम आसपा जाय. आनी सेकेंड रिजन म्हणल्यार हिंगा फीश मार्केट आसा. फीश मार्केट म्हणल्यार कितें फीश मार्केट रेडी करून आसा. म्हणल्यार कितें हिंगा सारकी उदकाची फॅसिलिटी ना. आनी लोकांक कितें भायले लोकांक मेन टॉयलेट बाथरूम येयले मेन जाता आमकां कस्टमर जाता भायले येता आनी टॉयलेट बाथरूम ना खंय आसा म्हणून मागीर कितें सांगपाचें तांकां खंय धाडपाचें. हिंगा व्हडले कॉम्प्लेक्स आसा, सगळे बाजार आसा, म्हणल्यार कांय ना फॅसिलिटीज. तेंच मेन प्रॉब्लम. आनी म्हजें कितें शॉप आसा. शॉपान कितें मेन हिंगा नळ आसा, नळांत उदक येना, सारके फॅसिलिटी ना लोकांक. त्याच रिजनाक लागून